नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. बेटी बचाव बेटी पढाव चळवळीक 10 वर्सां पुराय जाल्ल्यान ही चळवळ एक परिवर्तनकारी लोकसंचालीत उपक्रम जाल्या आनी सगळ्या थरांतल्या लोकांचो सहभाग तातूंत आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी सांगलें की ही चळवळ लिंग भेदांक पयस करपाक आनी चलयांक शिक्षण दिवपाक योग्य वातावरण तयार करपाक आनी तांची सपनां साध्य करपाक संद मेळपाक मदत केली. इतिहासीक नदरेन कमी बाललिंग गुणोत्तर आशिल्ल्या जिल्ल्यांतल्या म्हत्वाच्या सुदारणांचेर प्रधानमंत्र्यांनी भर दिलो. जागृताय मोहिमेक लागून लिंग समानतेचें म्हत्व सखोल जालां अशें तांणी सांगलें. उल्लेखनीय मार्गदर्शक तत्वां साध्य करपा खातीर लोकांच्या आनी वेगवेगळ्या समाज सेवाच्या संघटनांच्या समर्पीत यत्नांचे तांणी उपकार मानले. तशेंच तळागाळांतल्या हे चळवळीक उर्बा दिवपी सगळ्या भागधारकांची तांणी तोखणाय केली. चलयांच्या हक्कांचें रक्षण करप, तांचें शिक्षण सुनिश्चित करप आनी भेदभाव करिनासतना ती भरभराटीक पावतली असो समाज तयार करपाचो उलो मोदी हांणी मारला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 28 जानेवारीक भुवनेश्वरांतल्या जनता मैदानार उत्कर्ष ओडिशा मेक इन ओडिशा परिशद 2025चें उक्तावण करतले. वेगवेगळ्या मळांचेर देशी आनी आंतरराष्ट्रीय गुंतवणूक वाडोवप हो ह्या परिशदेचो हेत आसा. ते भारता सयत सुमार 12 देशांतल्या उद्देजकां कडेन आनी गुंतवणूकदारांचे एक सभेक लेगीत संबोधीत करतले. 28 ते 29 जानेवारी मेरेन जावपी ह्या 2 दिसांच्या परिशदेंत ऑस्ट्रेलिया, मलेशिया, सिंगापूर, जपान आनी हेर कांय देशांतले गुंतवणूकदार वांटो घेतले. केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयाची सचीव पुण्य सलिला श्रीवास्तव हांणी आयज देशांत वाडत आशिल्ल्या स्ट्रोकांचेर उपाय काडपाची गरज उक्तायली. सध्या देशभरांत सुमार 500 स्ट्रोक युनिट्स काम करतात आनी खाशेल्या काळजीची व्यापक उपलब्धताय सुनिश्चित करपा खातीर नेटवर्क वाडयतले अशी म्हायती तांणी दिली. आयज नवी दिल्लींत जाल्ल्या नॅशनल स्ट्रोक समीट 2025 वेळार सचीव उलयतालीं. देशांतली 66% मरणां संसर्गजन्य नाशिल्ल्या दुयेंसांक लागून जातात अशें श्रीवास्तव हांणी सांगलें. वेळार हस्तक्षेप केल्यार स्ट्रोक टाळपाक मेळटा हाचेर तांणी भर दिलो. देशांतल्या वाडत वचपी आव्हानांक तोंड दिवप, तांचो प्रतिबंध आनी उपचारा विशीं जागृताय करप हो राष्ट्रीय स्ट्रोक शिखर सभेचो हेत आसा. राष्ट्रीय राजधानींत भारत मंडपांत जावपी भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो 2025 हातूंत देशभरांतल्या वाहन मोगी व्हड प्रमाणांत गर्दी करतात. थंय ते नव्यान सुरू केल्ल्या आनी प्रगत वाहनांचो सोद घेतात. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी विंटेज गाडयो हे पर्यटकांचे मुखेल आकर्शण. बायक, स्कूटी, डिलिव्हरी वाहनां अशी दुचाकी आनी 3 चाकी वाहनांय लोकांक आकर्शीत करतात. भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपोतूय बेगीनूच बाजारांत लॉन्च जावपी गाडयोय प्रदर्शीत केल्यात. अन्न प्रक्रिया उद्देगांतली कंपनी AB InBevan भारतांत $25 कोटी गुंतवणूक करपाचो निर्णय घेतला. केंद्रीय अन्न प्रक्रिया उद्देग मंत्री चिराग पासवान हांणी हे कंपनीच्या प्रतिनिधी वांगडा दावोसांत संवसारीक गुंतवणूक परिशदे मजगतीं चर्चा केले उपरांत ही म्हायती दिली. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी ह्या प्रकल्पाची आस्थापना आसतली आनी फुडल्या 2 ते 3 वर्सांत ती पुराय जातली अशें तांणी सांगलें. अन्न प्रक्रिया उद्देगांत इतली व्हड प्रमाणांत गुंतवणूक जावपाची ही पयलीच खेप आसा, जाका लागून रोजगार आनी अर्थीक वाड जातली. मजगतीं रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आयज दावोसांत स्वित्झर्लंड फेडरल रेल्वेच्या शिष्टमंडळा कडेन चर्चा साधली. सुरक्षेचें तंत्रगिन्यान आनी आधुनीक देखरेखीच्यो पद्दती ह्या विशयाचेर ह्या वेळार चर्चा जाली. उपरांत मंत्री वैष्णव हांणी सेंट मार्गरेट हांगाच्या रेल्वे डबे तयार करपाच्या कारखान्याक भेट दिली. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी काल रातीं अमेरिकेचे परराष्ट्र सचीव मार्को रुबियो हांचे कडेन द्विपक्षीय बसका घेतली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत डॉ. जयशंकर हांणी म्हळें की दोनूय फुडाऱ्यांनी व्यापक द्विपक्षीय भागीदारीचो नियाळ घेतलो आनी प्रादेशीक आनी जागतीक प्रस्नांचेर विचारांची देवाणघेवाण केली. डॉ. जयशंकर काल रातीं वॉशिंग्टन डीसींत जाल्ले क्वाड परराष्ट्र मंत्र्यांचे बसकेकूय हाजीर आशिल्ले. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत जयशंकर हांणी सांगलां की ही बसका ट्रंप प्रशासनाच्या उक्तावण दिसा जाली. हातूंतल्यान आपल्या वांगडी देशांच्या परराष्ट्र धोरणांच्या प्राधान्याचे परराष्ट्र धोरणांत आशिल्ल्या प्राधान्यार भर दिलो अशें तांणी सांगलें. मुक्त, उक्तो, स्थिर आनी समृद्ध भारत पॅसिफीक प्रदेश सुनिश्चित करपाच्या वेगवेगळ्या पैलूंचेर फुडाऱ्यांनी चर्चा केली अशें जयशंकर हांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.